सगळे हेजेर ओवरऑल तुमचे कितें मत आसा? पळय, जेन्ना आमकां कळून आयलें की सरकार आयपीपीच्या द्वारा अशें घडोवपाक सोदता, हे प्रकल्प हाडपाक सोदता, त्या प्रमाणे आमी पयलीं ऑब्जेक्शन रेज केलें. हांवें विरेनान, तशेंच तुलयोन, तशेंच थंयसर रेजिडेंटांनूय आपलें ऑब्जेक्शन आयपीपीक दिलें. त्या प्रमाणे आयपीपीन आमकां आमचे ग्रीवियन्स आयकपा खातीर आमकां नोटीस इश्यू केली. मागीर परते तेंच्यांनी ती नोटीस इश्यू करून ऑगस्टान करून परते पोस्टपोन केले की आमी एक्सपेक्ट करताले की थंयसर कोण तरी ऑथॉरिटी आसतलो जेका कितें टॅक्निकल कितें कळटलें. सो आमी त्या प्रमाणे थंयसर आमचे जे रिजनल प्लॅन ते आसा सगळे घेवन गेले दाखोवपाक. पूण तो जो व्यक्ती थंयसर गव्हर्मेंटान आमकां एड्रेस करपा खातीर धाडलेलो तेका कांयच कळनासलें. तो डायरेक्टली म्हणपाक लागलो की आपूण टॅक्निकल ऑथॉरिटी न्ही आनी आमचे कडेन सध्या टॅक्निकल मनीस कोण ना. सो त्या प्रमाणे आमी जेन्ना आमचे ग्रीवियन्सीस तांकां सांगले, सो तेंचे कडेन एकूय जाप नासली की अशें दिसून येता की सरकारान हे आमचे ऑब्जेक्शन थंय हियरींग जी आपयल्ली थंयसर आमकां सारकी हियरींग तेंच्यांनी दिवंक ना. म्हणजे फक्त तेंच्यांनी टायम पास केलो. तांकां अशें दिसता की सरकाराक कितें करपाचें आसा, इवन लोकांक समज ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार सुद्दां ते करतले. अशें आतां दिसून येता की इवन लोकल जे आमी जे वोटर्स आसा तांकां वोटरांचें पडलेलें ना, खंय तरी हे दिल्लीकारांक ते कंप्लिटली सपोर्ट करता अशें दिसून येता फुडें की दिल्लीकारूच तांकां मतां मारून जिखून हाडटले. हे लोकल लोकांक सारके ग्रांटेड घेता. ओके. पंचायत तांकां पडटा रेज मागून पंचायत जाल्यार तेजे हे आसा सुस्मिता पेडणेकर सरपंच, खंय तरी तेंचे भितर कनेक्शन आसा आनी परमिशन दिला अशें दिसता तुमकां? आतां पंचायतीन परमिशन थंयसर दिला किंवा न तांकां दिला ते आमकां आमी आरटीआय द्वारा मागतले आनी त्या प्रमाणे आमकां कळटलें की बाबा पंचायतीचो रोल कितें आसा. पूण एज अ पंचायत बॉडी म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी ऑब्जेक्शन रेज केल्ले, कित्याक आमी जेन्ना आयपीपीन गेल्ले तेन्ना तेंचे पंचायतीचे मनीस थंयसर आसले अवेलेबल. इवन सरपंच आसली, मागीर प्लस लोकलूय आसले ज्यांनी आपले ऑब्जेक्शन व्यक्त केल्ले. पूण खंय तरी दिसता हे जे व्हडले लिडर्स जे आसा बीजेपीचे ते खंयसर तरी लोकलांक दामून प्रेस करून असले प्रकल्प तेंच्या तकलेर घालता, कित्याक हेंकां खंय तरी दिल्लीक खुश दवरपाची गरज आसा. आतां तुमी पळयात आमच्या तुलयो बाबान ऑलरेडी सांगले की थंयसर फॉरेस्ट लागता. तेंचे कडेन फॉरेस्टाची एनओसी आसा काय? नो डेव्हलपमेंट झोन लागता. आतां एक समज बारीक मनीस बाबडो कितें घर बांदता जाल्यार तेका रोखडेच म्हणटात ते की बाबा ह्या एरियान तुका घर बांदपाक मेळना, एनडीझेड आसा किंवा एग्रीकल्चरल लँड आसा. पूण अशे जे हे दिल्लीकार आसा हेंच्यांनी आपल्या सेल्डीडान व्यक्त केल्ले आसा की ती एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टी म्हणून. पूण तांकां रायट खंयच्या तरी फाटल्या दारांसून तांकां सगळे एनओसी आनी परमिशन्स हो सरकार दिता. आनी तोच समज बारीक मनीस समज बारीक एक आपलें घर बांदतलो जाल्यार ताका वेगवेगळ्यो नोटीसी धाडटात. सो हेका खंय तरी पयशांचो वेव्हार चालू आसा दिसता तुमकां? सारके, हेतून कंप्लीट फूल हो पयशांचो वेव्हार चालू आसा. कित्याक आमचो जो लोकल मनीस आसा पळय तो समज कितें बारीक कितें काम करपाक सोदता असल्या जाग्यांचेर जाल्यार ताका तें करपाक मेळना, कित्याक तेजे कडसून हे पयशे घेवपाक फाटीं फुडें जाता. आनी ते आमच्या गोंयकारांक तांकां पयशे दिवपाची इतली हे ना, कॅपेसिटी ना. सो हे फक्त म्हाका दिसता खंयसर तरी हे एग्रीकल्चरल लँड एनडीझेड सरकारानूय सारखे हे दिल्लीवाल्यांकूच विकपाक दवरलेले आसा की दिल्लीवाल्यांनी घेवपाचे आनी मागीर फाटल्या दारांसून परते तांकां बॅगा पावयतले आनी ते कन्वर्जन करून तांकां परते विकपाक मेळटले. बरें.